क्रिस्ततेच्या मोगाच्या भावनो निमणीनो हे सकाळच्या मिसाक तुमकां स्वागत करता. हेच्या मिसाचे इरादे अशे आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता. रोशन मेंडोन्सा, निश्मिता फुटाडो बेंगलोर तावन, हिल्डा डिसोजा मैंगलोर तावन, लॉयड डिसोजा मरोल, लियाम रेक्स मचादो बेंगलुरु, शलिटा कॉड्रस, एमिल्डा बार्बोजा फजीर, जेनिफर फर्नांडिस वेलेन्सिया, ग्रेसी डिसोजा विजय अंतचंस काजारी वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयता. लेस्ली आनी सिसिलिया सिक्वेरा USA तावन अंतचंस अर्गां मीस पेटयतात. विल्सन क्रास्ता नायनाड ता दुबय, नतालिया मॅनेजर्स बेंगलोर, विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर, राजेश आनी शलिटा कॉड्रस, जोविटा आनी लायनल लोबो, मिलन बॅप्टिस्ट आनी कॅरल बॅप्टिस्ट, रोहन डिसोजा कुर्ला, फिलोमेना पत्राओ किरेम, सिरिल एम्ब्रोस डिसोजा सांता क्रूज, एलिझाबेथ डिसोजा सांता क्रूज, क्लिफर्ड सिरिल डिसोजा सांता क्रूज, अलिशा सिरिल डिसोजा सांता क्रूज, आर्थर पेरेरा आनी कुटुंब पडकोणे, क्रिस्टोफर मतायस कल्याण, रिचर्ड नोरोना दुबय, राजेश विल्मा रियोला मेंडोन्सा बॅरिन तावन अंतशंस कस्के इरादे बसूत मीस पेटयता. स्टॅनी डिसोजा आनी कुटुंब बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अलघानीम कुवेट, ऑर्बिन डिसोजा किरेम बऱ्या भलायके खातीर वॅलेरियन गिल्बर्ट डायस शिरताडी, अनिल शाली अन्ना मारिया बेलतंगडी तावन अंतशंस सरल आत्म बसोत आमी मागया. डिसोजा कुटुंबांत अंतरलेला बसोत मीस पेटयता. मेटिल्डा डिसोजा मरोल तावन देवादीन, ऑल्विन अंद्रादे कलिना देवादीन, रॉक सल्डाना केमाणू देवादीन, ब्रिजित मिस्कित गुरपूर देवादीन, बेंजामिन फर्नांडिस देवादीन, सल्वादोर पिंटो आनी एंटनी डिसिल्वा देवादीन, जोसेफ बॅप्टिस्ट देवादीन, लॅन्सर्ड डिसोजा देवादीन, फेलिक्स डेसा, नतालिया डेसा वसाई देवादीन, मॅथ्यू मार्गरेट रॉड्रिगस बॅरिन देवादीन, निकोलस आनी मेरी डेमेलो बॅरिन अंतशंस कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू मीस पेटयता. शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट तावन देवादीन, वलेरियन आनी मेरी रॉड्रिगस मुंबई कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू मीस पेटयता. आयडा मेंडोन्सा अत्तावर देवादीन, सेलेस्तिना फर्नांडिस मुंबई देवादीन, रेमंड डिसिल्वा, कॅथरीन आनी जुली डिसिल्वा लोरेटो देवादीन, तेरेसा डिसिल्वा सांता क्रूज कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू. थॉमस डिसोजा किरेम देवादीन, एलिसा डिसोजा अंतशंस सर्व आत्म्या बसोतू. फिलोमिना पत्राओ किरेम देवादीन, फेलिक्स सिक्वेरा देवादीन, जोसेफ पौल क्रास्ता देवादीन, एलिस क्रास्ता पुलगंद्रीतल्या आत्म्या बसोतू. एंटनी मोनिका लोविस थाने देवादीन, डेन्झिल सिरिल प्रेसिल्ला डिसोजा मुकामार देवादीन, दोरोती डिसोजा सुरतकल देवादीन कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू. आयडा ब्रॅक्स मुंबई पुलगंद्रीतल्या आत्म्या बसोतू. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सर्व आत्म्या बसोतू. लिल्ली लुईस मँगलोर अंतशंस रॉड्रिगस आनी नाझरेत कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू. वीरा रॉड्रिगस मुंबई तावन देवादीन, आलिस नाझरेत मुंबई अंतशंस कुटुंबांत अंतरलेला बसोतू. मौरिस डिसोजा आनी कुटुंब विजय तावन पुलगंद्रीतल्या आत्म्या बसोतू. एका कुटुंबांत चेन्नई तावन देवादीन, सिसिलिया लोबो मोगर्नाड देवादीन, बेंजामिन स्टेल्ला लीना ब्रॅक्स मँगलोर तावन अंतशंस देवादीन, बेनेडिक्टा अरान्ना मुल्की तावन ह्या सर्व इरादे बसोत आनी आमच्या खासगी इरादे बसोत ह्या मिसाच्या वेळार मागया आनी मिसाक आमी आमकांच आयती करया. प्रवेश गीत सुमयाक दिनवासिया बुकांत A58 पेज 43. तुझे टांको शिजान भरून
एक पोटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तांपोशी जावन भरून बारातीकान परगटलेल्या तुझी दिवी कर्जा मनान एक जावन सोम्याच्या हजरपणाक मेळ्ळ्या वाजता दिनवाशी काळजान उपकारी मनान हे पवित्र बलिदान आमी आज भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमचे जिवीत ह्या संवसारांत थोड्याच दिसाचे जावन आसा. थोड्या दिसाचे हे जिवीत आमी अर्थाभरीत करूंक जाय आनी ह्या खातीर ह्या संवसाराचें जिवीत आखेर जाल्ल्या उपरांत आमकां एक दीस मेळोंक आसा. आमकां हें जिवीत दिल्ल्या आमच्या रचणाराक ताचे संगी ससनाक आमकां जियोंक आसा. म्हळ्यार सत वळखून घेवन त्या जिविता खातीर आमी दिसपरते थाराय करून चलोवंक आसा ह्या संवसारांत जियेत आसतना. आनी एक दीस ह्या संवसाराचे परिणाम शक्य जाता आसतना त्या सोम्या संगी एकवटोवंक आमची थाराय निरंतरी ती सोम्याक मानू जितसली जावं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदानांत मागया. आनी ह्या खातीर धराळ कृपा सोम्याची ह्या बलिदानांत आमी जोडून घेवया. पदकां आमची वळखून बोक्साने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या ईसान सोंसारी. सर्वेस्परा देवा सगळीच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासता तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका वाकरता. तुम्ही जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसाय
प्रार्थुया. जे इरादे आमच्या काळजांत आसात, जे ते सवा आमच्या मनांत आसा ते सकडी आलतरी समोर आतां आमी दवरया. सर पदवेदारा देवा, आमच्या कनवळ्या बापा, आमचे वेली सगळी विघ्नां तूं पयस कर. अशे आत्म्याक आनी कुडी कसलेच अडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी साकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमचे हे संवसारी जिवीत थोडासाचे म्हूण समजून घेवन तुज्या दैवीक जनवायेन आनी कृपेन आमी दिसान दीस वाडोवन तुज्या हजारपणान जियोन तुका एक दीस रूप भोगूंक आमकां जाय आशिल्ली कृपा आनी आधार फावो कर. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जनवायाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जनवाय परजळीक आनी अक्षय तिचो मोग करतल्यांक तिची वळख जाता. तिका सोदतल्यांक ती मेळटा. आपुणूच पयलें फुडें सरून आपणाक आशेतल्यांक आपली वळख करून दिता. तिका सोदूंक सकाळीं फुडें उठतल्यांक कसलीच अडचण आसची ना, कित्याक ती ताच्या दारा कडेन बसलेली ताका मेळटली. तिचे विशीं नियाळ करचोच संपूर्ण समजणी. तिचे पासत जागरण करता तो चिंतेंतलो मुक्त जातलो, कित्याक आपणाक योग्य आसलेल्यांक सोदूंक तीस भोंवता आनी तांकां तांचे वाटेर मैपासान दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगळ्या योजनांनी तांकां भेटता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. मुजत मोदा दोशी जातलो.
सांब पावलून तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, मोरनाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जायजे म्हूण आमची अपेक्षा. तेन्ना तुमी बरवोसोनातलेल्या हेरां बरें कंदे बरें जावची नात. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवान जालो हें आमी सतमानताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्लेल्यांक जेजू सवेन देव जिवांत उठयतलो. सोम्याची शिकोवण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता. सोमे परत्यान येसर आमी जिवांत उरलेलीं ती मेल्ल्यांचे की मुखार आसची नाव. फरमानाचे गरजवणेक श्रेश्ठ बोडव्याच्या उल्याक आनी देवाचे तुतुरेच्या आवाजाक सोमीस स्वता सर्गींताव देंवतलो. तवळ क्रिस्तांतय विश्वास दवरून मौन गेल्लीं पयलें उरतेलीं. उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवांत उरलेल्यांक तांचे सांगाता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोंक कुपांचेर उखोवन व्हरतले. त्या नंतर आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतल्या देखून हें सांगून एकामेकाक बुजवण दिया. देवाचें उतर हें देवाचे उडुपकार. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 ख्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र. जागृत रावा, आयती रावा, कित्याक मनशा पोतू खंयच्या वेळा येतलो तें तुमी नेणांत. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 ख्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे असो. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुखाय सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. तो दीस येताना देवाचें राज हे परी म्हण येत. दादड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नातल्यो आनी हेर 5 बुदवंत. बूद नातल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळसुलांनी तेल घेतलें. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकटांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो, ताका मेळोंक येया. इतल्या आयकलेंच त्यो सोर उदड्यो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक लागल्यो. तवळ बूद नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाले, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत. तुमी विकतल्या सरशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच. आनी आयत्यो आसल्ल्यो दडयो ताचे सांगाता लग्न सला भितर सरल्यो आनी दारवाटो दंपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 दडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना, जायना. तुमी कोण म्हणून हांव नेणा. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेणात. देवाचें उतर हें. वखनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, पौलान एफेस घरांक बरयल्लें पत्र 5वो अवस्वर 14व्या वळींत आमी अशें वाचता. देखून आमी अशें गायन करता. देखून अशें आमी गायन करता. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा. मेल्ल्यांतलो उठ. मेल्ल्यांतलो उठ. क्रिस्त तुजेर परसळ घालतलो. क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. देखून तुमचे साली विशेन तुमी परते सत्रायेन रावा. तुमच्या साली विशांत तुमी वर्ते सत्राये रावा. तुमी बुदवंत बरी सला जाय. तुमी बुदवंता बरी सला जाय. बुद नातल्या बरी न्ही. बुद नातल्या बरी न्हय. सगळे वर्स सुशेगाद भोवन
अकरेची परीक्षा आरंभ जाताना हेरां कडसो नोट्स घेवन वेगवेगळी अशें शिकोवन परीक्षा बरोवच्या विद्यार्थी विशयान तशेंच आपली जबाबदारी कितें म्हूण समजून दिसपरते लिसांव शिकोवन परीक्षेक सदांच तयार आसचे विद्यार्थी आसात. दोन तरांचे विद्यार्थी आमकां पळोवंक मेळटात. आनी कोण आपली तयारी सारकी करता, जी भुरगीं बऱ्या रितीन तयार जातात परीक्षेक, तांचे फलितांश बरें येता. आनी तसलें फलितांश चड संतोश हाडटा, तृप्ती हाडटा, दादोसकाय हाडटा. आमचे जिवीत ही मोगाच्या भावा भयणीनो एक तराची परीक्षा जावन आसा. सदांच आमी तयार आसूंक जाय त्या परीक्षेक. आनी जर आमी तयार आसाव तर बरें फलितांश आमी जोडूंक शकता. तयाराई तशेंच जागृतकाय हे दोन संगती आमच्या जिवितांत भोव गरजेचे. जर ते आमी विसरता आमचे जिवीत आमी चड वायटा कशी करता. ह्या खातीर आजची देवस्तुती आमकां जागृत रावंक, तयार रावंक, जागे रावंक उलो दिता. एक एक्शन सॉंग, नटन गीत आमी गायता. तुमी तें गीत आयकलां. कंडीस जावन हांगासर रितीर वेळार आमी तोळ तें गायतले. हे गीत आतां आमी गावया, समजूंक प्रयत्न करया कितें आमच्या जिणेक लिस्सांव थंयसर आसा म्हणून. ये जीवन है मिट्टी का पुतला, ये जीवन है मिट्टी का पुतला, धक्का लगा तो टूट जाए, भजन करो भाई, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन है कागज का टुकड़ा, हवा आए तो उड़ जाए, भजन करो भाई, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन है मुर्गी का अंडा, ये जीवन है मुर्गी का अंडा, नीचे गिरे तो टूट जाए, भजन करो भाई, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन है पेट्रोल की गाड़ी, ये जीवन है पेट्रोल की गाड़ी, पेट्रोल खत्म हो जाए तो गाड़ी रुक जाए, भजन करो भाई, ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का. मगचनो एक गीत मस्त लांब आसा, आतां वेळ उणो आसला, इतलेंच पुरो. 2 दिन का ये जीवन इसलिए, खाने का पीने का मजा करने का, ये चिंता संवसाराचे. पण मगाच्या भावा भयणीनो देवाचे उतर आमकां सांगता, खा पिये गंमत मार नाही, भगार जागो जा. जिविताचे महत्व कितें म्हूण समजून जिणेची हर एका मेटा सारक्या रितीन तूं काड. जिवितांत तूं पोंताक पावतलय. एका मातयेच्या मोडके बरी या एका मुर्ती बरी तुजें जिवीत केदाळा तें पडोवन नासन वता सांगूंक जायना. जागृत कर. एका कागदाच्या त्या कुडक्या बरी वारें येताना तें उबोवन गेलें. रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत सान पावल हेंच उतर आमकां आनीक चड गुंडाळेन समजयता. 13व स्वर 11व्या बळींत आमी तें वाचता. रोमाकारांक बरयलें पत्र 13व स्वर 11वी बोळ. हे सोरू चिंतना कसलो वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाण जाया. कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सदमुंदूंक सुरू करता असलें ताचे प्रात चड आतां लागीं आसा. आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रात चड आतां लागीं आसा. आमचें तारण लागीं आसा म्हणटा तो. कशें मुखार 13वी 12वी बोळू.
रात काबार जायत आयली रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो आणि दीस उदेवसो वेळ आयलो. रात काबार जायत आयली, दीस उदेवसो वेळ आयलो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया आनी उसवाड्याची झुजां कावाच्या नेस्या. आम्ही काळोखाच्या कामाक पाठ करया आणि उजवाडाची झुजा खावाच्या नेस्या. उजवाडाची ती झुजा खावाच्या आम्ही नेस्या आणि चतुर आमच्या जिवितांत आम्ही जाऊया, जागृत आम्ही जिवितांत जाऊया. न्हिदोन पडचो वेळ नाही, रातीचो वेळ वो नाही, दीस उदेवचो वेळ आयलो. म्हजो न्हिदोन पडून आसलो एकलो सांत आपल्या जिवितांत. सांत तो त्या दाळा सांत नातुल्लो आमचे बरीचसे मनीस. सदा गोश्टीन संवसाराच्या कुशलायेक वंदोवन तो जिवन आशिल्लो. संवसारच म्हणजे सर्वस्व, सगळें म्हणजे दिर्वे म्हणल्यार ताचें चिंताप आशिल्लें. आनी हेंच देवाचें उतर भगवंत अंब्रोजाच्या त्या सर्मावांत ताणें आयकलें मोगाचें नांव. आनी तें उतर तें आयकत आसतना ताच्या काळजाक तें रिगलें. ताच्या सगळ्या जिवितांत एक विशेष परिवर्तन हाडूंक हें उतर कारण जालें. काळोखाच्या कामाक तो पाठ करता, दिसा उसवाडाच्या भुरग्या बरी जियोंक तो फुडें सरता. आनी आज पवित्र सभेंत एक वर्तो सांत तो जाला. 5 संगती आमच्या जिवितांत हो गरजेचे तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. आनी हे 5 संगती इंग्लीशाच्या 5 पी शब्दाक, पी शब्द म्हणटा आमी, पी म्हळ्यार पी तावन सुरू जावचे शब्द, ते पी शब्दाक उडास धरूंक सुलाभ जावचे बरी तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पयलो शब्द मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा आमच्या जिवितांत भोव गरजेचे पर्पज म्हणटा आमी. पयलें पी पर्पज. पर्पज म्हळ्यार उद्देश या ध्येय म्हणटा आमी. जिवितांत आमकां एक उद्देश आसा, जे खंयसर म्हाका वचून पावोवंक आसा म्हणलें तें आमच्या मनांत खचीत आसा जे मोगाच्या भाव भयणीनो. जर हे संगत म्हज्या मतीन ना, खंयसर म्हाका पावोवंक आसा तें म्हज्या मतीन ना, तर हांव वेता आसतना म्हजी वाट चुकता, म्हजें डायरेक्शन चुकता. असल्या जाग्यार म्हाका वचून पावोवंक आसा म्हूण समजत आसतना हांव त्या जाग्यार वचे खातीर त्या डायरेक्शनांत म्हजी मेटां काडूंक शकता. मात्र न्ही, ती मेटां हांव काडटा आसतना सारक्या रितीन हांव काडूंक शकता. नाजाल्यार म्हाका म्हजे जिविताचें डायरेक्शनच बदलता आनी खंयसर हांव वचून निजावन पावा जाय थंयसर हांव वचून पावना. भुरग्यांक इस्कलांनी मेळटा आसतना सबार भुरगीं म्हाका शिकपान मस्त फाटीं आसतात. आनी टिचर सांगतात ह्या भुरग्याक इल्लें समजुया फादर. त्या भुरग्या लागीं उलयता आसतना एक सवाल विचारतना, कितें तुज्या जिवितांत तूं करूंक आशेता, कितें तुज्या मतींत आसा म्हणून विचारतना सबार भुरगीं ब्लँक आसतात, कितें तांच्या मतींत आसना. म्हणजे आपणाक आपल्या जिवितांत मुखार कितें जाय जाय, कितें हांवें करीत जाय म्हणलें तें चिंताप ना. आनी ह्या वरवीं तो वेळ तांकां मेळ्ळलो, देणी तांकां देवान दिल्ली, ती सारक्या रितीन ती उपयोग करूंक शकनात. आमचें हर एकल्याचें जिवीत तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो. वेळ आमचो बुडोवन वता, देवान दिली ती देणी आमी दुरुपयोग करूंक वता. आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत आमी वखदान करून येता. ह्या वरवीं पयल्यान पयलें तो ध्येय आमच्या जिवितांत भोव गरजेचो. सांत पावल सांगता तिमोथेक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 4व्या वचपरांत 7व्या वळींत वापरपाची उतरां आमी थंय आयकता. आपल्या जिणेंत एक सारको ध्येय दवरून, उद्देश दवरून जियेल्लो तो आपल्या जिविताच्या अखेरेक येता आसतना मेळची ती धादोसकाय कसली म्हूण तो आमकां सांगता. आयका तिमोथेक बरयल्लें 2 पत्र 4वा वचवर 7वी वळ. म्हजें झुजो हांव बरें झुजलां, म्हजें झुजू हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजें दाव हांव धांवलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलो आसा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलो आसा. सम्याक मेळोवंक तो अत्रेगून आसा. कित्याक आपली धांव तो धांवला, आपले झूज तो झुजला, आपलो भावार्थ ताणें सांबाळला. आतां तो मुकुट नितीवंतपणाचो घेवच्याक सम्याक मेळोवंक
हांव उतरेकून आसा पण म्हाका न्हू कितले एक धादोसकायेचे तृप्तेचे ते चिंताप जर ते चिंताप आमकां येना ती भोगना आमकां येनात तर खंय सर्गी आमच्या उद्देशांत ध्येयांत सोडून जाला दुसरे मोगाच्या भावना भयणीनो दुसरे पी जावन आसा प्लॅन प्लॅन इंग्लिशान सांगणे आसा वन हू फेल्स टू प्लॅन प्लॅन्स टू फेल म्हणून जो कोण प्लॅन करिना तो फेल जावंक प्लॅन करता प्लॅन करिनातलो फेल जावच्या खातीर प्लॅन करता वन हू फेल्स टू प्लॅन प्लॅन्स टू फेल तूं गरजेचें मोगाचें न्हू आमी जिवितान मांडावळ करीत जाय प्लॅन करीत जाय आनी हे प्लॅन करता आसतना एक गरजेची संगत आमी सपाट विचारता आमचीच जानवाय उपयोग करता संवसारी जानवाय आमी जोडली उपयोग करता आनी यशस्वी हांव करता म्हणून पूण मोगाचें न्हू आमच्या प्लॅनिंगांत सभारपोटी अस्कत काय आसा कित्याक आमचे संवसारी चिंताप संपूर्ण न्हय पूण सर्गींची जानवाय आमी जोडून केदाळ आमी तें करता तसलें प्लॅन सार्थक जाता आनी म्हाका न्हू आमच्या जिविताचें तें प्लॅनिंग भोव गरजेचें आनी सर्गींची जानवाय आमी जोडी जाय ह्या खातीर म्हणून हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें ती जानवाय तुज्या दारा कडेच येवन तुका राखोन आसा म्हणटा देवाचें उतर तुज्या दारा कडेच राखोन ती आसा केदाळा तूं ताका आपणायताय ही ती राखोन आसा किर्तनांत आमी गायलें सर्वेस्परा तुका म्हजो आत्मो थाणेता ताका म्हजो आत्मो थाणेता म्हळ्यार तुजी खुशी करूंक हांव सदांच सत रेखता आमचो संस्थेचो घडणार भगेवंत आर्नोल्ड जॉन्सन संस्थो ताणें 1870 आनी 5 इसवेन तो घडलेलो आनी त्या घडलेल्या सप्टेंबराच्या 8 तारखेर ताणें घडलेल्या दिसा ताणें सांगली ती उतरां जर तर हे देवाचें येवजन तर तो तें पोंताक पावयतलो जर तर हे देवाचें येवजन न्हय तर हांव म्हजें हृदय बडोवन खालतेपणान सांगतलो हांव ताच्या कृपेक योग्य न्हय म्हणून इफ इट इज गॉड्स प्लॅन he will accomplish it, he will bring it to fulfillment, but if it is not his plan I will acknowledge that I am not worthy of his grace. तिसरे पी प्रायोरिटी म्हळ्यार चड महत्वाचें विसरून काडचें सभार संगती आमकां जिवितांत महत्वाचें पूण त्या वेळाक समज जावन एक या दोन संगती चड महत्वाचे आसतात गरजेचें काम म्हाका करूंक आसा ताका हांवें थाय करूंक आसा ती सोडून जर आतां IPL आसा म्हणून हांव पळोवंक बसलो जाल्यार म्हजे प्रायोरिटी समानांत कितें म्हाका करूंक आसा म्हज्या जबाबदारेचें कितें आसा तें हांव पयलें करता तें महत्वाचें चड महत्वाचें तें सण उपरांत म्हजो आसलो तो वेळ इल्लेशें एंटरटेनमेंट ही गरजेचें ताका हांव दिता खंयच्या वेळार खंयचें चड महत्वाचें गरजेचें तें समजून मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत केन्ना आमी तें करता आमी सारक्या दिशेन मुखार वता सारक्या रितीन फुडें सरता नाजाल्यार घुस्पूड गोंदळ आमकां वेळूच ना आमी बिजी जाता बिजी म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ तुमकां कळीत आसा बीइंग अंडर सेटन्स योक म्हणटात बिजी BUSY सैतानाच्या त्या बळवंत हाता खाल आमी आसता आमकां वेळच ना कितें करूंक वेळ ना म्हणून तो आमकां मेळचो हर एकला वेळ 24 वरां आमी जिणेंत प्रायोरिटायज करून उपयोग करचें मोगाचें न्हू हें भोव गरजेचें चवथो शब्द जावन आसा प्रोग्रेस चवथें बी प्रोग्रेस म्हळ्यार आमी प्रगती जोडची आमच्या जिवितांत केदाळ्याक ध्येय आसा पर्पज आसा एक मांडावळ आमी सारक्या रितीन देवाच्या कुशे प्रमाणे ताच्या आदाराखाल करता प्रायोरिटायज करता आमची जबाबदारी कितें म्हूण समजून घेवन थवळ आमच्या जिवितांत प्रोग्रेस जाता आनी प्रोग्रेस म्हणटा आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चडपडी चिंता खाली सक्सेस म्हणून न्हय प्रोग्रेस एक आनी किसर गुणायचो तो शब्द जावन आसा यशस्वी जाल्ल्या कुठले मात्र प्रोग्रेस न्हय सोलवोन ती प्रोग्रेस आसा जिवितांत
हांवें चिंतिल्ल्या प्रमाणे जायनातल्या वेळारी थंयसर प्रोग्रेस आसा. एक लिस्ट हांव म्हाका शिकोवंक आसा. आनेक पुटी हांवें अशें केल्यार जायना, दुसऱ्या तितून हांवें करीत जाय म्हणून समजता. थॉमस आल्वा एडिसन ताणें कितले कितले प्रयोग केले की साबार प्रयोग केल्ल्या उपरांत ताका कितें तो सोदून आशिल्लो तो इलेक्ट्रीक बल्ब ताका जाय आशिल्लो ताका तो मेळों ना. तो म्हणटा ताच्या सांगातांनी सांगिल्ल्या वेळार इतले आमी प्रयोग केले आनी इतल्या प्रयोगांत आमकां कितेंच नुकसान जावना. हर एक आमच्या प्रयोगा मुखांत आमी शिकल्या की जें कितें आमी सोदून आसा ते ह्या प्रयोगांत ना, आनी एक आमी दुसरो प्रयोग करीत जाय. हे मोगाचें न्हू, आमी कितें आशेता तें आमकां मेळना जावंक पुरो एका रितीन. तर आमी समजून घेत जाय देव आमकां एक दुसरी वाट दाखोवन आसा. ती वाट कसली? एक दार बंद पडटा आसतना आनी कितलीं दारां देव म्हाका उक्तें करून आसा हें समजूंक हांव प्रयत्न करता आसतना म्हाका न्हू आमच्या जिणेंत आमी मुखार सरता, फुडें सरता, प्रगती थंयसर जाता. पूण हे प्रयत्न आमी केदां करिना, आमी स्टक जाता म्हळ्यार थंयसर आमी एका जाम जाल्ल्या बरी मुखार आमी वचोंक शकना. आनी निमानो शब्द मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा आसूं तुमकां दिवचो प्रेसिपिटेशन हो शब्द तितलो आमी उपयोग करिना. केमिस्ट्री लॅबांत हो चड उपयोग जाता. केमिस्ट्री थंयसर दुसरे पुरा एक्सपेरिमेंट केले तेन्ना प्रेसिपिटेशन म्हणटा आमी. म्हळ्यार एक कितें वस्तू बरसल्ले आसात वस्तू द्रवांत ते एका प्रयोगा मुखांतर सेंट्रिफ्यूज करतना आनी कितें करतना ते सकयल वचून रावता. प्रेसिपिटेशन म्हणटा ताका, सत्व ताचे सकयल येता. प्रेसिपिटेशन म्हळ्यार कितें बघायचें आमच्या जिवितांत? सत्व आमच्या जिविताचे आमी जाणा जावचें. सत कितें म्हूण जाणा जावचें. तेंच जेजू म्हणटा तेल आमच्या जिवितांत तें आमी सदांच दवरचें. तेल जर आमच्या जिवितांत ना आमचे वाती पालवातात. आमकां पर्पज कळना, प्लॅन करूंक जायना, प्रायोरिटी खंयचे समजनात आनी प्रोग्रेस आमच्या जिवितांत जायना. सत म्हज्या जिविताचें जाणा जावन तें तेल आमी सदांच जिवीत दवरचें. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबून आयची देवस्तुती विशेश रितीन आमकां थायरायन जागृतकायेन फुडें सरूंक उलो दिता. एका पुरबायचें गीत आसा तुमी आयकलां. आमी निर्गमन गितांत ह्या बुकांत थंयसर गेले ते जावन आसा. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यांत, दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, फावो कर जळच्याक अखेर पर्यांत. कितल्या पुरबाची उतरां म्हाका न्हू तें आमच्या दिसपडटा जिवितांत गरजेचें तेल सत सम्यान आमकां उगडापे करचें तें आमी जाणा जावन आमच्या दिसपडटा जिविताची मेठा काडूंक आनी एक दीस सम्या जेजूक रूप मेळोवंक सासणीक जिविताक आमी फुडें सरूंक आमच्या धन्याक आमच्या रायाक आमी मेळोवंक आयत्ती रावच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आज आमी सम्याचो आदार मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या भवार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सतमंता देवाक सर पदवेरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबावलो, अवकार मयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताक अनेक सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गाक चडलो, सर्पदाद बापाच्या उजव्याक बसला, ते जिव्यांची मेल्याची जप्ती करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तां सोयेक थार पदकांचे भुगसणे कुडीचे जीवन पावन ससनाचे जिवीत आमेन. सर्गींच्या मोगाळ बाबा, जिविताचे हे देणे तुवें आमकां हर एकल्यांक दिलाय. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना सासणीक जिविता कुशीन आमचे मेठा घडोवंक तूं आमकां पळयताय आनी ह्या खातीर सदांच आमी तयार जाय जागृत रावूंक जाय म्हूण तूं आमकां सांगताय. आमच्या जिवितांत सारकी तयार आमी करूंक जागृत रावूंक गरज आसली कृपा आमकां दी म्हणून आज आमची सर मागणी आमी तुज्या मुखार दवरता.
आमची जवा बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताब्यात दिल्ल्या सर्व भावार्थी लोकांक बरें आत्मीक मुखेलपण दिवंक आनी तांचे थंय खरो भावार्थ आनी बरवसो वाडोवंक सदांच वावर करूंक तांकां आदार दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी लोकांची सदांच सेवा करूंक आनी तांची सर्वोत्तमूक अभिवृद्धी करूंक वावर करचें कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमचे फिरगजेंत आनी समाजेंत तशेंच विविध आस्पत्र्यांनी कश्टांच्या पिडेस्त भाव भयणीचेर तुजी काकुळतेची नदर घाल आनी तांचे पिडेतावन सुटका आनी सुशेग लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिरगजेच्या सर्व लोकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें आमकां दिल्लीं देणी आनी तालेंतां एकामेकांत उदार जावंक वांटून घेवंक आनी अशें एकामेकाचो मोग करूंक आमकां प्रेरण दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर्व युवा जाणांचेर आनी भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. भावार्थाच्यो संगती बरे रितीन शिकोवन तांचो भावार्थ घट करूंक आनी आपले जिणये मुखार तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंक तांकां प्रेरण दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बावरीन जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी भावार्थ आनी बऱ्या करण्याचें तेल घेवन तुज्या पुताच्या येण्याक सदांच आयती रावंक कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एकडे बर मौनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत कुटुंबाच्या त्या सवां पासत कोणी आमकां मागूंक सांगलां मागणे आमी बसयलेलें आसा तांच्या हृदया पासत मागया. पोमगळ बापा सव देण्याच्या दातारा बऱ्यांतली बरी देणी तूं आमकां दिताय आनी आमचें जिवीत तूं नंदन करताय. सो तुज्या बऱ्यापणाचो उडास कडून आज उपकार आमी बावरत आसतना आमची सर मागणी तुज्या मुखार आसा आमी दवरल्यांत. आमी हर एकल्यान ह्या संवसारी जिवितांत सर्गेच्या राजा कुशीन मेटा आमची सदांच काडूंक बाबा तुजो आदार आमकां दी. सदांच जागृत रावंक तयार रावंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी ह्या मुखांत्र हर एका दिसा आमी तुज्या वाटेन सोमकोंक उजवाडाची भुरगीं जावन ह्या संवसारांत जियोंक तुजो आदार आमकां निरंतरी लाभय म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. C16 page 100. सर्वस बापा आनायल्या कानीक जावं तुका लांती कानीकून स्वीकार कर बापा ओपून दिता देवाशी काळजान तुका घाल बेजावं तूं तांचेर येरसणारा दयेन कानगे कानीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या दयेन कानगे कानीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. म्हज्या भावन भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या आदंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी त्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बापा ह्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या कश्टा मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन तूं मानून घे आनी आमच्या दिसपरत्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसाव
आणि या संवसारांत असतानाय तुझो मोग आमी भोगताव. पगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घोट बगूंक आमी भरवशान रावताव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जपाच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायताव. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुकाचे, सर्गी तुकाचे. वय बापा खरोच तूं पवित्र. आमचे तें सगळ्या मनशां तें तूं भोव मोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिताव. भोव करून तुज्या पुता जेजूक तुवें आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचताव. तुज्या संगता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. थंय पावोंक ताणें आमकां वाट दाखयली. वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर, ह्या उंड्या आनी दाखवायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां तूं दी. आमचे पासत मोरोंक वेच्या आदले राती जेजून आपल्या आशिसा संगाती निमाणी पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या आशिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता. तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा. तुझ्या बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सोडवणे पासत केला ते सगळे आतां मनांत धाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां, तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पासत मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा आनी हांगासर आमचे संगाता तूं हजर आसा. एक दीस तो परजळान परत येतलो, तेन्ना तुज्या राजांत आनी कश्ट आसचे ना, रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. बोमगाळ बापा ह्या विधवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापाची, पिटर पाव सल्लान आमच्या गोवळी बापाची, हेरा सुमेश तुझ्या गोवळ्यांची मणियाऱ्यांची दया कर. मनशामध्ये शांती वाडोवंक नेरांक कुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरतात तांकां तुजो आधार दी. आंकवार मरे देवाच्या माये भगियन झुजे तुजो पती, भगियन धर्म दोतो आनी समेस भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनवरांतली, खंत बेजारायंतल्यान पिडेशिरेंतल्यान विशेश जावन तुज्या राजतावन कितें आमकां पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या जंगसर कुटुंब जावन जमलेलो आमकांय तूं सांगता तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या राजा खातीर जिवोक आमकां आश्चर्यगाचे दीस घाले. तुजे कुशे प्रमाण आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, झुजेताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सळकयताव ते आमचे जट्टे आनी केस्ताडे न जावं, पूण आमच्या आत्म्याक मतीक आनी कुडीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुसार मुरोन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिलो. तो सदांच आमचे संगी रावून आमकां सांबाळून सोलोवन वरचो. ही देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती, आनी ह्या शळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे थंय येवचें म्हाका फोवना, पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. E38 page 214. सगळ्या काळजान सोमिया तुका नावाळटा, सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळटा. कळगा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. कळगा तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. मागणे आयकताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. मागणे आयकताय, संतोष लाभय
Entregaच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा Tu Jesu bo povei sacramentante bo pavitru sakram Koros su hazara sai muna patieta Cross zara sai manam patieta Haun sorus tu pras haun सर्वच tuzo sed mok karta तुझो सड मोग करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक हांव आशेता आणि तुका म्हज्यात म्यान घेवंक आशेता जेजू या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तू तुवें म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेव न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे थाव न्हू जेजू तुजे केदगस हांवें वेगळा सार जावंक केदींगच हांवें वेगळो सार जावं म्हाका सोडी नाका म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया कनवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला ते सर्गींचें बळ खऱ्या मनान केल्ल्या साखरेन आमच्या भितर बाळच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं सरपोत भेदार देव पाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गीत संको U37 पेज 420 Dimuja diviantel haven sercha Disumiantel mucha divia Dimuja diviantel haven sercha Pavut sercha katir poria Gauya Hosanna Gauya Hosanna Gauya Hosanna Raya Raya Gauya Hosanna Gauya Hosanna Gauya Hosanna Raya Dimuja Kazan Mog Seva Kircha Disumia Mog Muja Kazan Dimuja Kazan Mog Seva Kircha Seva Koruncha Kakir Poria Gauya Hosanna Gauya Hosanna Gauya Hosanna Raya Raya Gauya